बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो, तुमका सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 6 तारीख, सध्याकाळच्या 13व्या हप्त्याचो सोनवार. समारिया गुरेट्टी हिचे आम्ही कुशेचे स्मरण आचरण करता. ती एक अंकवार आणि 12 वर्सां प्रायर तिने आपणसो प्राण सोडलेलो असा. आता आयच्या पहिल्या वाचपाचेर आमचे मौन कोनसोव्या. तर आता देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक आयच्या पहिल्या वाचपाचेर आमचे गमन दिव्या. आम्ही फाटल्या दिसांनी आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळते आसा आणि त्याच्या पुस्तकाचो निमाणो वांटो म्हणून येत. पुस्तकाचो निमाणो वांटो म्हणच्या की आज आम्ही या आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतलो नियाळ अखेर करतो. येऊच्या हप्त्यांत आम्ही होसे या प्रवादीचे पुस्तक नियाळाक घेतलं. तर आता आमचे गमन आयच्या वाचपाचेर. आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 9, वळी 11-15 पर्यंत. सर्वेस्पोर असे म्हणता, त्या दिसा हा दाविदाची पोडलेली झोंपडी नव्यान उभारतलो, तिचो वेरो सारख्यो करतलो आणि तिचे अवशेष हा नव्यान उभे करतलो, आणि जशी ती आधी असली तशी ती नव्यान बांधतलो. हे पुरी एदोमाच्या उरलेल्या लोकांक आणि ज्या राष्ट्रांचेर इज्रायल पोरजा आपल्या तब्यांत हाडतेली, उलयता तो सर्वेस्पोर, आणि ते हांव करतलो. येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर, आणि त्या दिसांनी लुंप्यांच्या पाटापाट नांगरपी येतलो, आणि दाको मोळप्यांच्या पाटापाट रोवपी येतलो. When the plowman shall overtake the reaper and the trader of grapes him who sows the seed. पर्वतां थावन दाकांसरो वावतलो आणि दोंगरांचेर तो वाळतलो. इज्रायल म्हजे पोरजेक हांव परतून तिच्या देशांत हाडतलो, पाड पडलेली शेरां ती परत्यान बांदतली आणि तांतू वस्ती करतली, दाकामुळे लायतली आणि दाका स्वरूपी येतली, बागो लायलेली आणि ताची फळां खातली, हांव तांकां तांच्याच देशांत व्हरून लायतलो आणि हांवें तांकां दिला त्या देशांतली कोणूच तांकां हुमटून काडचो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर तुजो देव. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भोवनुनी बणिनो, कितें जाता सांगा, कितें आयकलें तुमी? फाटल्या दिसांनी आमी आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळते आसा. आदल्या सोमार हांवें तुमकां म्हणलें, ह्या सगळ्या हप्त्यांत आमी आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळतेल्या म्हूण.
आणि पाटल्या सोमारा तावन शुक्रारा म्हणसर आमोस प्रवादाचे पुस्तक आम्ही नियाळत असताना थंयसर एका पाटल्यान एका पाटल्यान एक देवान इज्रायल पोरजेक बेस्टावची उतरां वा एका रितीन सांगचे तर शिराप दिवची उतरां आम्ही आयकले सोडणो. थंयसर कांयच बरें आयकल्लें ना. उडास आसा गे तुमकां. हांव दनपारच्या वेळार सुर्यो पडसो करतलो, दिसा उजवाडां सगळीं काळोखान भरतलो, पृथ्वी काळोखान भरतलो, तुमचीं गीतां विळापाचीं गीतां जायशीं करतलो, तुमच्या पेंगटाक गोणी बांदतलो. उडास आगी. तुझी बायल शेरांत एक वेश्या जातली, तुजो पूत आणि तुजो दुवो तलवारीन मरतली, तुजो गाव मापून वाणतले, तू एका अशुद्ध देशान मरतलोय. उडा जाय. हांव देशाचेर दुकोळ धाडतलो, लोक भुकेतलो नाही खाणा जेवणाक नाही उदकाक. सुरेस्पराचे उतर आयको. भाऊ आणि बडिनो भिरांकूळ उतरां कोणाची? देवाची. आणि हे सकड त्यांना सोसूंक मिळतले कित्याक त्यांच्या पदका वरवी. तर आज कॅसेट दुसरीच मो काल म्हणा सोरू भिरांकूळ उतरां उलयल्लो आमोस प्रवादी आज यू टर्न घेता ने एक्झॅक्ट ऑपोजिट दुसऱ्यांचं उलयता. आज फुल पॉझिटिव्ह. कित्या कित्या भाऊनी बणीनो या आमोस प्रवादेच्या पुस्तकाचेर अध्ययन केल्ले थोडे शास्त्री म्हणजे बायबलांत उंचले शिकाप जोडलेले हो सगळो आमोस प्रवादेचे पुस्तक अध्ययन करन म्हणतात की हो लास्ट पार्ट. आज आम्ही आमोस प्रवादेच्या पुस्तकाच्या अकरेच्या भागाचेर नियाळ करता हो भाग हो पार्ट मागीर बरयलो म्हणून आमोस प्रवादेच्या काळार बरयलो न्ही पूण उपरांत शिरसिल्लो म्हणटात ते. कित्या कित्या म्हळ्यार हो आमोस प्रवादेचो पुस्तक वाचलें जाल्यार तकली घेवन पडतीत म्हूण डिप्रेशनाक वळख जातीत म्हूण. कित्याक म्हळ्यार तितलीं भिरांकूळ उतरां वय की न्ही हांवें तुमकां आतां थोडीं सांगलीं आनी आमी फाटल्या दिसांनी आमी ताचे वयर नियाळ केला. पूण मुखार भोवन न्ही बडिनो आमचें इंट्रेस्ट कितें म्हळ्यार तें आमोस प्रवाद्यान बरयल्लें की वा उपरांत ताच्या शिश्यांनी बरयल्लें की आमकां मुख्य न्ही, आमकां तें गरजेचें न्ही. पूण एक संगत कितें म्हळ्यार ह्या पुस्तकांत देवा विशयन सांगलेलीं उतरां तें सत, थावजंड टायम्स सत म्हणयात आमी. हंड्रेड म्हळ्यार खंय उणें जायत कोण ना, थावजंड टायम्स सत म्हूण. कित्याक म्हळ्यार हें आमोसाचें पुस्तक मात्र न्ही बायबलाच्या सुरवेच्या पानांत हांव न्हू अकरेच्या पानां मुसोर तुमी घेतलें जाल्यार देवाचो नीज शेवट म्हणजे उद्देश पर्पस आमची झडती करची न्ही, आमकां शिक्षा दिवची न्ही, आमकां नास करची न्ही, भगार आमकां नव्यान जिवंत करचें. इंग्लिशांत नॉट जजमेंट बट रेस्टोरेशन. रेस्टोरेशन म्हळ्यार रिपेरी करचें, आमकां वृद्धी करचें. आनी तें आयच्या पुस्तकांत स्पश्ट आसा आयच्या वाचपांत. हांव परत्यान म्हणटा बायबलाच्या सुरवेच्या पानांत हांव अकरेच्या पानां म्हणसर आमी पळयलें जाल्यार इज्रायल पोरजेन तिणें केल्ल्या विंचोवणेक लागून ताचो परिणाम अनुभव करीचे पडलो. न्यूटनाचो तिसरो लॉ, एवरी एक्शन हॅज एन इक्वल एंड ऑपोजीट रिएक्शन. जे कितें तूं करताय तें तूं जोडताय.
मीठ केल्यार उदक पियेचेच. तूं कितें करताय ताची रियॅक्शन तूं जोडताय, बरें वमताय बरें लुंवताय. तशेंच इज्रायल पोरजेने केल्ल्या विंचोवणेक लागून सरलेल्या वाटेक लागून ताचो परिणाम अनुभव करीजेच पडले. प्रत्येक जावन पोरक्या रायांनी येवन तांकां सलवयले आनी बंदी जावन व्हेले, गुलामगिरींत जियेशें केलें. आनी जे कितें आमोस प्रवादाच्या वेळार देवान तांकां फाटीं परतून आपयलें तशेंच पवित्र पुस्तकाच्या हेर पुस्तकांनी तशेंच केलां. आदावानी एवेक भुमी वायकोटांतले ताणे भायर गेले. भायर गेले म्हळ्यार कोणाक लागून? ताणेन जावन भायर गेल्ले न्ही, पयलें सूख कोणें केल्ली? आदावानी एवेन. तांणी केल्ल्या विंचोवणेक लागून ताचो परिणाम तांणी अनुभव केलो. पूण देवान कितें केलें? सोडवन दार बसयलो, ताच्या उपरांत आयिल्ल्यांक ताणें आशिर्वाद दिलो. नोयेच्या काळार भुमींत इतलें वायट भरिल्लें की ताणें आवर दडन सकळांक नास करचें पडलें. पूण कितें केलें ताणें? पावसा दोण दाण रेनबो, कोंकणींत पावसा दोण म्हणटात, दाण आनी मुखार अशें करचो ना म्हूण ताणें भासतली. आनी भोंवन न्ही भणिनो, इज्रायल पोरजे थंय ताणें आपणाचें भासोवणी पाळली आनी आजुनूय तो पाळनच आसा. इज्रायल पोरजे थंय ताचें सलवासवाचें मिसांव ताणें जारी दवरलें आनी आजुनूय तो दवरना आसा. आनी त्या देखून मगाळ भोंवन न्ही भणिनो, आयच्या पुस्तकांत देव कशें ह्या इज्रायल पोरज्याक नवें जिवीत दितलो, कशें तांचो फुडार बदलतलो, कशें ती वृद्धी जातली, आपुरबायेच्या उतरांनी तो म्हणटा. त्या दिसा हांव दाविदाची पडलेली झोंपडी, झोंपडी म्हळ्यार कालें गुडसूल. दाविदाचें रावळेर आसलें, पूण आतां कितें जालां? झोंपडी जालां, गुडसूल जालां, हट्ट. पूण देव म्हणटा हांव तें उबारतलो, तिचे अवशेश हांव नव्यान उबे करतलो. केदना एका देशाचेर बॉम्ब गेलो जाल्यार बिल्डिंगाक कितलें कितें जाता तें वर्ल्ड ट्रेड सेंटर गोत्ता आमी तुमकां. अमेरिकेचें वर्ल्ड ट्रेड सेंटर विमान हाडून तें नाश केलें. कितें उरलें? अवशेश उरलें. अवशेश म्हळ्यार थोडे पार्ट्स मात्र. पूण देव म्हणटा हांव आतां नव्यान उबारतलो. वर्ल्ड ट्रेड सेंटर न्हय, पूण देव हांगा इज्रायल पोरजे विशयन उलयता. हांव ते नव्यान उबारतलो. पळया, एक नवी दिशा, नवो जीव, नवो भरवसो देव दिते आसा इज्रायल पोरजेक. भोवन न्ही भयणीनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार कितले पटी आमी अशें सांगूंक ना, कोणाच्यानच म्हाका बरें करचें बरें ना, जावं प्रोपिडेंत आसतना ना, म्हाका आनी सैरीक मेळची ना, म्हाका कोणूच लायक करिना, म्हजे थंय सोबाय ना, म्हजे थंय तें ना, म्हजे थंय हें ना, म्हजें तें लान, म्हजें हें व्हड, म्हाका कोणूच सैरीक करचो ना, म्हाका कोणूच लायक करचो ना. कितले पटी आमी सांगूंक ना, ना हांव बिजनेसांत सक्सेस जायना, म्हाका बिजनेस जायना, म्हाका तें जायना, म्हाका हें जायना, म्हाका कोणूच आदाराक येना, म्हजें जिवीत जालें, म्हजें जिवीत जालें. तुमच्याच जिविताचेर एक फ्लॅशबॅक करा, फाटलें तुमचें जिवीत पळया. कितले पोटी आमी अशें भरवसो सांडलेलो ना, आनी खंयच साध्य ना म्हणून आमी सांगलेले ना. कितले मागल्यारी वेस्ट, आनी म्हजें मागणें कोणूच आयकना आनी म्हाका बाचाविना. कितले पोटी हांवें ह्या अस्कतकायेचेर प्रयत्न केलें, पूण म्हज्यान आनी तें पातक सांडूंक जावचें ना आनी तांतूनच मरचें बरें.
कितल्या दाकत्यारा लागीं गेलो पूण खायन्स जायना, कितल्या पूण शेतांक गेलो पूण खायन्स ना, होपलेस. आनी एकच वाट, घट्ट दोरी वा मोठो फांटो वा बायंगी तळेंगी. भाऊंनी बहिणींनो, आज आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांत सांगलेली उतरां आमकां सांगतात की हांवें म्हजेरच बरवसो सांडला जाल्यार, हांव म्हाकाच युजलेस म्हूण सांगता जाल्यार देव म्हाका तशें लेखी ना. देवाचे देवान म्हजेर बरवसो सांडूंक ना. देवाक हांव युजलेस न्ही. हांवें कितलेय पोटी बरवसो सांडला जावं पुरो, हांवें कितलेय पोटी निराशी जालां पुरो, पूण देव म्हजेर निराशी जावंक ना. देव म्हाका आनी एक अवकाश दिता. आनी हो संदेश म्हाका भोवन आनी बडीन ओपोरत्यान एक पटी सांगता, बायबलाच्या सुरवेर तावन अखेरीच्या पानां म्हणून सर, फस्ट पेज लास्ट पेज होच संदेश आमकां मेळटा. देवान आमकां सांडून घालूंक ना. देव म्हाका युजलेस म्हणो ना. देव म्हजे ते निराशी जावंक ना. म्हजो सैतान कितले पोटी म्हाका फोटी मारन ताच्या फासांत शिरकायता जाल्यार, भोवनू न्ही बणिनो, म्हजें केदेय व्हडलें पातक जावं दे तें देवाच्या काकुळती मुखार क्षुल्लाक. आमी जायते पोटी म्हणचे आसा, फादर हें पातक आसा, देव म्हाका बक्षितलो गी, म्हाका बोक्सणें आसा गी, देवाक हें बोक्सूंक साध्य गी, देवाक म्हजे तावन हो कुरीस काडूंक साध्य गी, ही पिडा म्हजे तावन काडूंक साध्य गी. भोवनू न्ही बणिनो, देवाक असाध्य म्हणचे कितेंच ना. देवाक असाध्य म्हणचे कितेंच ना. तुजी पातकां तांबडी आसात जाल्यार ती हांव धुवन धोवा बरी नितळ करतलो. दो योर सिन्स आर लायक स्कारलेट, दे मे बिकम व्हाईट एज स्नो. दो दे बी क्रिम्सन रेड, दे मे बिकम व्हाईट एज वूल. रक्ता बरी तांबडी आसात जाल्यार ती हांव पुसून धुवन कापसा बरी धोवी करतलो. भोवनूनी भयणीनो, जे कितें इज्रायल पोरजेक देवान बसोवणी दिल्ली ती म्हाका आनी तुका तो दिते आसा. आमकां केवल तो नव्यान उबारतानी आमी वाडचे म्हणटा. पळया, एक रूख फोळ दिनांतले जळा आमी कितें करता, ताचें मूळ वस्तू न्हू, ताका ईट घालन ताच्या तांतू असली बेंदर काडता. मात्र न्हय, तो रूख आनीकी फोळ दिवचे बरी आनीकी ताचो पोस करता. आमचे थंय बेंदर आसली जावं पुरो, आमच्या मुळांत कांय वाडनांतलें जावं पुरो, आमी फोळ दिनांतल्यांव जावं पुरो. पूण जेजून कितें म्हणलें आसा, नाका, ह्या वर्सा कातरन घालचें नाका. ह्या वर्सा ताचें मूळ सोडोवया, ताच्या मुळाक इल्लें घालया, येवच्या वर्सा पळोवया, आनी एक चान्स दिवया. येवच्या वर्सा दिना जाल्यार कातर उडोवया, आनी येवच्या वर्सा आई जेजू तेंच म्हणटलो, पळया आनी एक वर्स पळोवया. तादिकून मुगाळ भोवन न्ही बणिनो, कसली अस्कत काय आसूं दी, कसली सलवणी आसूं दी, निराशी जायनाका. देवाच्या उतराचेर पातये आनी परत्यान सुरू कर. तो तुज्या आदाराक आसा, तो तुज्या सांगता आसा, हे सत पवित्र पुस्तकान सांगलेले बरी, उलयता तो सर्वेस पोरू आनी ते तो करतलोच. आनी आयच्या पयल्या वाचपाक सरी जावन मोगाळ भोवन आनी बडिनो, आयचें किर्तन आसा. तो म्हणटा, सर्वेस पोर आपले पोरजेक समाधानाचे उतर सांगता. वयगी न्ही, आमोस प्रवादे मुखांतर देवान कितें सांगले, आज बेस्टांवचे उतर न्ही, समाधानाचे उतर सांगले. किर्तन 84:85 तुम्ही वाचा. सर्वेस पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो समाधानाचे उतर सांगता, तो बुजवणेचे उतर सांगता, तो म्हाका भलायकेचे उतर सांगता. वय आपले पोरजेक आपल्या भक्तांक आनी सगळ्या काळजांत ताचेशी पोरतेल्यांक परततेल्यांक तो शांती पाठयता, शिराप दिना, तो स्वागत दिता वेचीक बापया भशेन.
किर्तनाची उतरां मुखार भोंवन निबडिनो. पळया कशें ओल्ड टेस्टमेंट, पोरनो तेस्तमेंत आनी नवो तेस्तमेंत सांगता गुंतला. पळया मोग आनी विश्वासी पळोवन एकामेकां भेटतात. पळया किर्तनकार म्हणटा, नीत आनी शांती एकामेकां आरावन धरतात. विश्वासी पोण भुमींतले उपजतले, नितीवंत पोण सरगर्तावन नदर घालतले. खंडीत जावन सर्वेस्पर आमकां समृद्धी पाठयतलो. किर्तनकार कसो भरवसो दवरता पळया. आनी आमची भुंय आपलें फळ दितली, आं फळ दितली. नितीवंत पोण ताचे फुडल्यान वेतले आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतले. हाच्या की वट भरवसो दुसरो जाय गे मुखार भोवनो न्ही भणिनो. तर आमी कित्याक बेजार पावचे, कितें आमी भरवसो सांगचें, कितें आमी सांगचें म्हज्यान जायना? जाता, जाता. कित्याक देवाक असाध्य म्हणचें कितेंच ना. मोरयेचीं उतरां मुखार भोवन न्ही बडिनो. आनी आज आज सोनवार कार्मेल मायेचें नवें आमी मागता आसतना ह्या मायेंतीं आसुल्लो तो शेगूण देवाक असाध्य म्हणचें कितेंच ना. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जारी जावं दी आनी तें भरवसूंक आनी पाळूंक तीच मोरी आमकां तिची ससाय फावो करून दी. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतार सांगता. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतार सांगता. सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो. तो समाधानाचें उतार सांगता. वय आपले परजेक, आपल्या भक्तांक आनी सगळ्या काळजान ताचेशी परततल्यांक शांती पाठयता. सर्वेस्पर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें, नितीवंतपण सरगार तावन नदर घालतले. सर्वेस्पर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपलें फोळ दितली. नितीवंतपण ताच्या फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. सर्वेस्पोर आपले परजेक समाधानाचें उतर सांगता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाकणटांव. अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराकता वल्लो तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं.
आम सो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजी संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पासोत विनाती कर अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवासो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भावनांनी बहिणींनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन सिस्टर लुसियाना ओर्सुलाईन मेळाची पानीर देराळ कट्टे तावन, प्रिमा फर्नांडीस बिकर्ण कट्टे मंगलोर तावन, शॉन पिंटो बोंदेल मंगलोर तावन, विन्सेंट डिसोजा अमेंबळ तावन, सिस्टर मारिया बेनेडिक्टा कर्मलीत, डेन्झिल पीटर मतायस अंकलेश्वर गुजरात तावन, स्टेलॉन रोज पेरमनूर मंगलोर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आम्ही मागता. त्या संगता देवदेन मार्टीन लोपेस लोवळ कासरगोड तावन हाका तशेंच देवादीन जाल्ल्या हेरांक सर्वेस पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.